भाटीकार कॅन्डिडेट करता म्हणून अशें खंयच्याच पार्टीचे कोणें उलयलें अशें हांवें आयकुना. मे बी स्वता भाटीकार सांगता आसतलो आपल्याक तिकेट मेळटा की आपूण कॅन्डिडेट म्हणून. पार्टीन येता आतां पळय कशें आसा ना, फाल्यां ह्या BJP सरकाराचेर ना खुश कोणी आमदार किंवा तांचे कोणी पदाधिकारी किंवा दुसरे पार्टेचे जर काँग्रेसीन येवपाक शकता, आमी प्रत्येकाक आडोवपाक शकना. पार्टी जर वाडयतली जाल्यार सगळ्यांक घेवचेच पडटली न्ही आमकां. हाजो अर्थ तोच कॅन्डिडेट आसतलो किंवा ताकाच तिकेट दितले म्हणून कोणें सांगू ना. सांगला जाल्यार तुमी सांगात म्हाका. सो तेका ते तिकेट कन्फर्म ना म्हणटा तुमी अजून? म्हाका खबर ना. आतां पळया, हांव एज अ काँग्रेसाचे लिडर किंवा जनरल सेक्रेटरी हें सोडून एज अ पर्सन एक तुमी म्हाका जर विचारत जाल्यार म्हजें मत आसा पार्टेन घेवचो. कित्याक पळय, ताणें भाशा सुरक्षा मंचाचेर पयलीं लढला, ताचें एक चिन्ह जालें. दुसरें 2022 मोगोचेर लढलो, शिवाचें चिन्ह जालें. तिसरें लोकसभेक ताणें कॅप्टन विर्याटोक सपोर्ट करूं ना, काँग्रेसीक सपोर्ट करूं ना. ताणें पल्लवी देप्या खातीर कमळ हातान घे म्हणून सांगलें लोकांक. मागीर जेन्ना फोंडेचे आमदाराचें मरण जालें तेन्ना ताजे नंतर ZP इलेक्शन आयिल्लें. ताका जर खरोच असो काँग्रेसीन येवपाक जाय आशिल्लो, पार्टी स्ट्रेंथन करपाक जाय आशिल्ली जाल्यार ZP इलेक्शनाक तो काँग्रेसीच्या कॅन्डिडेटाक सपोर्ट करतलो आशिल्लो. फोंड्या जर ZPक पळयत न्ही जाल्यार BJPची ZPची मतां तश्शी आसा. काँग्रेसीची मतां कमी करून ताणें आपूण असो म्हणून दाखयलो. तो स्वता खातीर हें करपाक सोदलें, ताणें पार्टे खातीर करूं ना. म्हणून म्हजें स्वताचें मत, हांव म्हजें मत पार्टेच्या लिडर ऑफ ऑपोजिशनाचेर आनी प्रेजिडेंटाचेर थोपना, पूण म्हजें मत आसा आतां ताका घेवचो. बाय इलेक्शनाक ताणें आमच्या कॅन्डिडेटा खातीर किंवा आमचे जे कोण पळय कोर कमिटीचे म्हणजे बरे जे कार्यकर्ते आसा तांच्या खातीर काम करचें. फुडले टिकेटीक ताणें क्लेम करचो. पार्टी स्ट्रेंथन करपाक जर तो येता म्हणटा आमी ना म्हणपाक शकना न्ही. वॉट इफ ते कॅन्डिडेट तिकेटी खातीर येवपाचें न्ही? मागीर तेंच जातलें न्ही. आमी दोनदा जीप भाजून घेतल्या काँग्रेसीन, वळवयटा अजून हें दुखणें वचना आमचें. आज सुद्दां तुमी पळयलां आसतलें, लोक विचारता आसतना आमकां दारार वता आसतना पयलो प्रश्न कितें करता, तुमी येतात इलेक्शनाक आनी मागीर गायब जातात. आं, तुमी येतात, आमदार निवडून आयल्यारूय गायब जाता, पडल्यारूय गायब जाता. म्हणून हांव कितें म्हणटा, ताणें येवचें. पार्टेची आयडियोलॉजी ताका खबर आसचें ना. कित्याक भाशा सुरक्षा मंच RSS मोगो पक्ष एक थिंकींग आशिल्लें तेजें. अशें सगळें जेन्ना मनीस काँग्रेसीन येता, एक 6 म्हयने ताणें काँग्रेसीची आयडियोलॉजी कितें, पार्टे खातीर काम करचें आनी तिकेट घेवचें. हें म्हजें मत हांव सांगता. हांव म्हजें मत लिडर ऑफ ऑपोजिशनाचेर आनी प्रेजिडेंटाचेर थोपपाक शकना, ताजें दुसरें कितें आसतलें. पूण लोकांचें म्हजें फोंडें कितें जाता, हांव उजगांव आसा, पयलीं आमी फोंडेचो भाग आशिल्लो. म्हजे भुरग्याचें शिक्षण फोंड्या, मार्केट फोंड्या, चडसो टायम उजगांव जितले वाळपय मतदारसंघान वतना तितलें फोंड्या उरता. लोकांचे व्ह्यूज जे आमकां येता पळय ते आमी पार्टेक सांगपाचें. हांवें सांगलां म्हजें मत. जर ते कॅन्डिडेट दिलो जाल्यार तुमी फोंडे बीन काम करतना पळयलें तशें तुमी काम करतले न्ही. कॅन्डिडेट दिलो पळय, हांव कितें म्हणटा, लोक थोडे कितें म्हणटा ताचे कडेन विनेबिलिटी आसा. लॉयल्टी सुद्दां इम्पॉर्टंट न्ही. विनेबिलिटी आसली म्हणून जायना. लॉयल्टी कितली आसा, कित्याक इतल्या पार्टेन भोवून आयिल्लो मनीस न्ही तो. लॉयल्टीची कोण गॅरंटी दिता. जर लिडर ऑफ ऑपोजिशन आनी प्रेजिडेंट जर आतां तुमी काल पळयलां आसतलें, ब्लॉक म्हणटा आमकां अजून सांगू ना म्हणटा घेता म्हणून. जेन्ना जातलें तेन्ना आमी विचारतले न्ही बाबा लिडर ऑफ ऑपोजिशनाक आनी प्रेजिडेंटाक की ताज्या लॉयल्टीची कोण गॅरंटी घेता. जर लिडर ऑफ ऑपोजिशन आनी प्रेजिडेंट जर ताज्या लॉयल्टीची गॅरंटी घेता, आमी काम करतले. आमी पार्टेचे मनीस, आमी पार्टेक काम करना म्हणना. आमी आमचें जें मत आसा, जें लोकां कडल्यान येता ते व्ह्यूज मांडल्या. म्हणल्यार जर लिडर तुमी काँग्रेस पार्टीन जर डिसायड केलें मीन्स ताका घेवपाचें, तिकेटी दिवपाचें जाल्यार तुमी ताका सपोर्ट. पळय, तांणी लॉयल्टीची गॅरंटी घेतली आसतली न्ही. तिकेट दिवपी मनशान लॉयल्टीची गॅरंटी घेतली आसतली न्ही. आमी काम करतले. काम कार्यकर्ते सगळेच करतले, कित्याक पार्टी इम्पॉर्टंट आमकां. पूण लॉयल्टीची गॅरंटी कोणें घेवची पडटली, जाणी टिकेट. आतां कॅप्टन विर्याटो खातीर MP आसा सावथाचो, येदो व्हडलो सावथाचो आमचो MP आसा. MP खातीर ताणें काम करूं ना. आतां जर MPक काय प्रॉब्लेम ना, लिडर ऑफ ऑपोजिशनाक काय काम प्रॉब्लेम ना, प्रेजिडेंटाक ना, जाल्यार आमकां काय ना. पार्टी जर ते म्हणटा ताजी लॉयल्टीची गॅरंटी आमी घेतात म्हणून आमी काम करपाक रेडी आसा. म्हजो एकूच मत की ताज्या लॉयल्टीची जो पळय पार्टेन गॅरंटी घेता ताणें सगळ्या सांगपाची हाज्या लॉयल्टीची गॅरंटी आपूण घेता, आमी काम करपाक रेडी आसा. तो मागीर लिडर ऑफ ऑपोजिशन आसूं, MP सावथाचो आसूं, नाजाल्यार प्रेजिडेंट आसूं. भाटीकाराच्या लॉयल्टीची जो गॅरंटी घेता, सगळ्या उजेर सांगता हाजी लॉयल्टीची गॅरंटी आपूण घेता, आमी काम करपाक रेडी आसा. ओके.